स्टुडंट्स, आयज हांव तुमकां क्लास 6चो इंग्लीश चॅप्टर रामा टू द रेस्क्यू हाचेर रिडींग आनी कोंकणीन एक्सप्लेनेशन दितलें. रेफरन्साक तुमचो टेक्स्ट बूक वापरूं शकता. तर सुरवात करुया. इन अ विलेज वन नायट. वॉट अ हार्ड डे इट हॅज बीन. आय एम फिलिंग सो स्लीपी. वॉट्स द मॅटर? वॉट आर यू लुकिंग ॲट? लिसन. आतां हांगा एक फस्ट पिक्चर आसा पळय तितून कितें कळटा की एका गांवान खंय एका राती एक दादलो येता, एक भट कसो आसा तो येता आनी तो जाम काडटा आनी म्हणटा आयज खूब थकलां हांव, जाम जाला, झेम येता म्हाका. मागीर तो पळयता तेजी जी बायल आसा पळय ती कितें तरी लक्ष दिवन कितें तरी आयकता वो कितें तरी पळयता. तो तेका विचारता कितें पळयता तूं इतलें? तेन्ना ती तेका शू म्हणटा. ओके, आयक रे म्हणटा अशें तेका. फुडें पळोवया. Somebody is trying to get in. I think he has already got in. The noise has stopped. Lie down, don't look. It's the thief. Must have somehow got past Rama. Rama was the village kotwal. आतां सेकंड पिक्चरान आमकां कितें कळोन येता की बायल म्हणटा कितें, कोण तरी भितर येवपाचो प्रयत्न ना, जो घोव आसता तो म्हणटा कोण तरी भितर येवपाचो प्रयत्न करता कसो दिसता. बायल म्हणटा कितें, आपल्याक दिसता तो ऑलरेडी भितर येयल्लो आसा, कित्याक आवाज आसा तो पळय बंद जालो म्हणटा. ओके, घोव कितें म्हणटा तेजो, न्हीद तूं आनी पळोवं नाका म्हणटा. ओके, मागीर तो म्हणटा कितें की हो चोर आसतलो, रामांक कसो चुकून तरी भितर सरलो आसतलो तो. आतां रामा कोण? रामा आसा तो विलेजाचो म्हणजे त्या गांवचो कोतवाल आसता. कोतवाल म्हणजे तो राखणदार आसता पळय, राखणो पुलीस कसो. ओके, आतां थर्ड पिक्चरान आमी कितें म्हणटा तें पळोवया. वॉट शूड वी डू? आय विल टेल यू, लिसन. Meanwhile, voices? They are awake. I'll have to wait till they fall asleep. I wonder, where do they keep the money? आता तिसरे पिक्चरान आमकां कितें कळोन येता की ती घोबायला म्हणटा आमी कितें करया. ओके, म्हणजे बायल आसा ती म्हणटा आमी कितें करया. तो म्हणटा राव आपूण तुका सांगता. दुसरे सायडीन दाखयला की तो चोर चिंत्ता, आवाज येता, ती न्हिदोसर आपूण वाट पळयतलो म्हणून. आनी तो थंय रावन हें चिंत्ता कोण जाणा खंय दवरता म्हणून ती आपले सगळे पयशे भांगर बीन. ओके, मागीर दुसऱ्या पिक्चरान कितें आसा पळोवया. They are saying something. Perhaps they are talking about their money. I'd better listen closely. What should we name our child? If he's a boy, we'll call him Rama. Rama? Yes, that's a good name. When he's in the house, I'll call out softly to him, Rama, Rama. आतां ह्या पिक्चरान आमकां कितें कळटा की तो चोर आसा पळय ती तेंची खबरो आयकता. तो चिंत्ता कितें उलयता काय, घडये ती आपल्या भांगराचे पयशांचे खबरो उलयता, आपूण मातसो आयकता अशें म्हणटा. दुसरे सायडीन ती बायल कितें म्हणटा, तेंचे भितर कितें उलोवप जाता तें पळय. की ती कितें म्हणटा, आमचो तर भुरगो जायत जाल्यार आमी कितें नांव दवरपाचें तेका. तो घोव कितें म्हणटा, जरी तर आमचो भुरगो चलो जालो, चेडो जालो जाल्यार आमी तेका रामा म्हणटलीं. ओके, बायल कितें म्हणटा, हय सारकें तुजें, बरें नांव तें रामा. जेन्ना तो घरान आसतलो पळय तेन्ना आपूण तेका स्लो उलो मारतलीं, रामा रामा करून. मागीर घोव म्हणटा दुसऱ्या सायडीन फुडल्या पिक्चरान कितें बरयलां तें पळोवया. बट वॉट इफ ही इज इन द यार्ड? I wish they would stop this silly game and talk about their money instead, or fall asleep at least. But my dear, what if the boy is not in the house or in the yard but out in the street? Okay? मागीर तो कितें म्हणटा की ह्या पिक्चरान आमकां कितें म्हणटा, तर तो भायर यार्डान आसा, यार्डान म्हणजे खंय गॅलरीन बीन खंय आसा जाल्यार तूं कितें करतलें, आपूण मातशें व्हडल्यान रामा रामा म्हणटलें खंय. ते सायडीन तो चोर कितें चिंत्ता, हेंच्यांनी फालतू गेम आसा ती बंद केल्यार बरें आनी पयशांचें कितें तरी उलयल्लें बरी म्हणटा, नाजाल्यार न्हीद तरी पडनी हेंकां म्हणून. मागीर
मागीर घोव म्हणटा ताका, "चल, आमचो चेडो घरानूय ना, गॅलरीनूय ना, भायर रस्त्याचेर आहा, जाल्यार तूं कितें करतलें?" तेन्ना ती बायल म्हणटा, "आपूण आनी व्हडल्यान बोब मारतली ताका, उलो मारतली व्हडल्या आवाजान रामा रामा करून." जेन्ना ते दुसऱ्या पिक्चरान आमी पळोवया हांगा कितें कळटा तें. रामा रामा ओके. हांगा ती उलो मारता व्हडल्यान रामा रामा आनी एक कोतवाल आसा तो आपलें नांव आयकता आनी त्या घराचे वाटेन वता. खंय उलो मारता तें. ओके. मागीर फुडें कितें कळटा? रामा द विलेज कोतवाल ran to the house from which he heard his name being called. Oh, oh, some thief has dug his way into this house. Ah, at last they stopped their chatter. तो रामा कोतवाल आसता पळय, तो ज्या घरानसून रामा रामा ती बोवाळ मारता पळय तें आयकोंक येता तेका आनी तो ते सायडीन वयता आनी तेका ती वाट कळटा कसो तो चोर ते बुराक मारून कसो भितून गेल्लो तो. आनी तो पळयता की चोर दारा फाटसून लिपलेलो आसा आनी तो म्हणटा कितें, की फायनली हेंचें उलो बडबड बंद जाली. ओके. आनी तो म्हणटा हांगा, नाव सून देल गो टू स्लीप अँड तो इतल्यान चिंत्तालोच की आतां ती न्हिदोंक वयतली. ओके. फाटल्यान ताका कोतवाल येवन धरता आनी म्हणटा यू आर अंडर अरेस्ट. घोव कितें म्हणटा इट्स रामा ही हर्ड अस द प्लॅन वर्कड वी आर सेव्ड. ओके. तो घोव कितें म्हणटा रामा आयलो तेणें आमच्या उलो आयकलो तेणी. ती बायल म्हणटा आमचो प्लॅन चल्लो आनी आमी आतां वाटावतलीं. द मॅन अँड हीज वायफ बाय their cleverness had saved themselves from being robbed. हितून कितें म्हणटा की ती घोव बायलांनी आपली चतुराई वापरली, आपली गिन्या तकली वापरली म्हणून ती थंय चोरी जावपाची वाटावली ती तेंच्या घरान चोरी जावपाची ती वाटावली. ओके. तर स्टुडंट्स ही काणी इतकीच आशिल्ली. आय होप तुमकां म्हाज्या एक्सप्लेनेशनानसून कितें फायदो जाला आसतलो. जरी तर तुमकां हो म्हाजो व्हिडिओ आवडला जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा. मेळचे दुसऱ्या व्हिडिओन. टिल देन बाय, टेक केअर अँड बी सेफ.